पडले सुटबोंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. येयातोर मनशानो ताचे सोरशें, जाणट्यानो नेणट्यानो भुरग्यानो नमस्कार करात आनी मान दियात. सगळीं पोरसां ताका मेळूंक येयात. सोम्या तुका कुतकोर मनशांचेर, पडले सोरबोंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुखतोर तेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापांक धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेबा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. कोणपळे बापा, तुज्या पुता वरवीं सगळ्या पोरसांक तुजो सासणीक पोरसोल तुवें फांकयलोय. ह्या आमच्या सोडबोंडाराचो पूर्ण प्रकाश आमी ओळखोसो कोर आनी ही आमची ओळख वाडोवन सोडोन सासणाच्या वैभवाक आमकां पावय. ह्या आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागीवन जुवांवाचे पयले चिटी वेले माचो. देवान पयलो आमचो मोग केलो देखून आमी मोग करुया. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोण म्हणत, पूण आपल्या भावाचो द्वेस करीत जाल्यार हो मनीस फटकिरो. आपणाक दिश्टी पडटा त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिश्टी पडना त्या देवाचो तो मोग कसो करतलो. खरें आमी ताचे कडची आज्ञा घेतल्या ती ही, जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करचो. जो कोण जेजू अभिषेक म्हूण स्वत मानता तो देवाचो पूत, आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्या भुरग्याचो मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग करता म्हूण एक खुन्ने वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटां. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जोडून दिला ताणें संवसाराचेर जैत वेला, संवसाराचेर आमी जैत वेला तें हें आमचो भावार्थ. देवाचें उतर हें, साबाब,
तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. आनी एक पावट, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा रासाक तुवें शाणेपण दी, तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार रासाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरचेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. साबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव तांच्या दोळ्या मुखार भोव मोलादीक थांबून आसतना ताचे खातीर मागणी चोडटलीं. दिसभर ताचेर आशिर्वाद मागतलीं. साबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पोरगोटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिलियेक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्या प्रांतान गाजली. तो ताच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगळीं ताची व्हडवीक सांगतालीं. जेजू नासरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवय प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. आयसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशीं बरयलेलीं आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पळगोटूंक आनी कुर्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगोट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी ते सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानान आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकलां, हें शास्त्र लिखीत आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शेबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सोदतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी हीं उतरां वाचता भाग्यवंतुवांची. हांव देवाचो मोग करतां कोणूय म्हणत, पूण आपल्या भावाचो दुयेस करीत जाल्यार हो मनीस फटकिरो. आपणाक दिसती पडटा त्या भावाचो मोग करिना जाल्यार दिसती पडना तो देवाचो मोग कसो करतलो. तर खरें म्हळ्यार आमी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग, आमच्या भाव भयणीचो मोग करूंक जाय. आनी फुडें भाग्यवंत सुवाम आमकां सांगता, देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक. वय मोगाळ भाव भयणीनो, करण्या वरवीं मोग दिसोन येता आनी देवाचो मोग ताच्यो आज्ञा पाळून आमी सोबे मासार दाखयता की आमी देवाचो मोग करता म्हणून. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता की जेजू येता सोडवण, बरेपण आनी पेकोवणी हाडूंक. तो वाचता आयसाया प्रवाद्याची उतरां. दुसरें, जेजू येता देवाची कृपा आनी मोग दाखोवंक.
कुरपेचें वरोस परगोट करूंक. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या मोगा खातीर आमी आर्गां दिवया. मोगान ताच्यो आज्ञा सदांच पाळुया आनी आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सम्मियायेफू जिणेंत मोच्या सुखाचें, धुलीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयता. दाखवारेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरावर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. या आमी मागता जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सटपत पितरा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेसू वरवीं तुजी सोडवणेचे सासणीक येवजण उक्ते केले आनी तो सगळ्या पोरसांचो उस वाडवून दाखयले. म्हणून पूत तुजो आमच्या विनाशी सोयीबान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण परसोडलें आनी ताणें आमचें सोयम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dalbaranso सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय.
सर्वेस्पराचे नावी येता कासोय उन्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसेतीच्या पोथी सांगाता, बागेवन दंडुता आनी सोदकाली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकदांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटोली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Aşetamo sotmo tukats mocha deva cital sulvika sheta to soca sheta tuka tanelamo Otmo deva mocha uswarak kenna pole tolo mocha deva charupak contius kyant itlo कित्याक तूं तळमळताय विस्वासान वाखाणनी खोर आदार दितेल्या देवाक. सोटपुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणाच्या बोळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कोर म्हूण मागतांव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे स्पोट तुमचे सवें आसूं. सोडपोत विदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळ्या संवसारांत आमी वेतांव, बरी खबर परगट करतांव. देव आमचेशी सदांच आसा, ताचें बेसांव आमचेर आसा. देवान आमचो चड मोग केलो, आमचे पासत खुर्सार मेलो. आमकां ताणें सोडवून दिली, देखून आमी एकदम खोशी. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात आवडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.